CARMELKIRAN यूट्यूब चॅनल पळोवन आसच्या तुमकां समेस्तांक मोगाच्या भाव भयणीनो नमस्कार. परत एक फावटी ह्या आमच्या नव्या ब्लॉगाक तुमकां स्वागत करता. आयच्या दिसा तुमच्या खातीर एक अपुर्बायेचो जागो आमी सोदून काडला. एक अपुर्बायेचो जागो केरळांत आसा आनी हो कुर्साचो जागो. ह्या कुर्सा विशयांत बरीच रोचक काणी तुमकां सांगूंक आसतल्यो. आमच्या सांगात रावा आनी हो ब्लॉग निमाणे पर्यंत रावन पळया. आनी जें कितें आमी सांगूंक वता हें भोव गरजेचें, कित्याक म्हळ्यार इतिहासांत जें कितें घडलां, जें कितें घडोवन गेलां आनी ताचो कितें परिणाम जाला ह्या विशयांत तुमकां भोव अपुर्बायेची माहिती आज तुमकां मेळटली. देखून जर कोणी पयले फावटी आमच्या यूट्यूब चॅनलाक आयल्या जाल्यार आमच्या खातीर एक उपकार करा, सबस्क्रायब जाया, सबस्क्रायब बटन दांबा. आमचे व्हिडिओ व्लॉग जाय ते आसात पळया, लायक करा, शेअर करा. सो आतां मुखार आमी वेते आसां एक अपुर्बायेच्या जाग्याक. व्हडलो जागो कांय न्हय, पूण इतिहासांत भारीच म्हत्वाचो जागो म्हूण सांगयत. केरळा म्हणटा आसतना खंडीत जावन तुमकां उडास येता सांत थॉमस भारताक आयलो आनी प्रत्येक जावन केरळांत ताचीच म्हणली एक कितें म्हणटात पाटलावदार आसात. ताचेच म्हणले क्रिस्तांव आसात, सांत थॉमसाचे क्रिस्तांव, सेंट थॉमस क्रिश्चन्स म्हणटा आमी. आनी त्या देखून तांच्या जिविता मदें आसचो हो कुरिस खंडीत जावन तांच्या इतिहासांत आनी प्रत्येक जावन रोमन कॅथलीक इतिहासांत भारीच गरजेचो एक वांटो म्हणून आमी सांगयत. त्या देखून आमी थंयसर या आनी ह्या कुर्साचो महत्व कितें म्हणून पळोवया. तुम्ही जाणांत सांत थॉमस इंडियाक आयिल्लो म्हूण केरळांत फातीण आसा. मात्र न्ही, सांत थॉमस क्रिस्तांव म्हूण फाटलावदारी आसात. सांत थॉमस भारताक आयिल्लो 52 इसवेंत. त्या वेळारच केरळांत जुदेव आसले खंय. कोडंगलूर म्हणल्या त्या एरियांत जुदेवांच्यो गल्ल्यो आसल्यो आनी तांच्या मदें सांत थॉमस रावल्लो आनी तांकां पयलें क्रिस्ताची वळख ताणें दिल्ली म्हणटात. आनी ताच्या उपरांत रायाक धरून सुमार 400 हिंदुवांक क्रिस्तांव केल्ले म्हणी फातयणी आसा. ताचे उपरांत आमी पळयता केरळांत एक व्हड जोमो क्रिस्ताक पाटलाव करता, पूण ते आपणाक सांत थॉमसाचे क्रिस्तांव म्हणटात. सांत थॉमसान केरळांत 7 वा आमी म्हणयत 7.5 एक अर्दी इगर्ज ती कंप्लीट जावंक नातली 7 इगर्ज्यो बांदल्यो म्हणटात. आतां आमी पळोवंक वेता तो कुरीस केरळाच्या पवित्र सभेंत एक वादळ उठयलो कुरीस म्हणयत. कुरीस सगळ्यांक आपणाशी हाडता, पूण हांगासर ह्या कुर्सा कडेन 2 सभां मदें मानाभेद थीर जावन 2 वांटे जाल्लें खराळ घडीत आमी उडास काडटा. ह्या कुर्साक आमी म्हणटा कुनान क्रॉस. कुनान क्रॉस कित्याक एक कॉन्ट्रोवर्शियल जावन इतिहासांत उरला म्हळ्यार ताच्या फाटल्यान जायतीं गणितां आसात. एकाच गणिताक 2-3 काणयो आसात आनी हांगासर एक सभा एक रितीची काणी सांगता. त्या देखून कोणाची सारकी काणी, कोणाची काणी सारकी न्हय ह्या विशयांत सांगूंक म्हज्यान जावचें ना. पूण जें कितें घडलां तें घडोवन गेलां. पूण आतां लोक गेल्ल्या संगती विशयांत जावन गेल्ल्या संगती विशयांत चिंता करिनासतना ह्याच कुर्साची ससाय मागून जायतो लोक हांगासर येता, हांगासर मागता आनी जें कितें थंय मागतात तांकां मेळ्ळां म्हणलो बरो असो आमकां हांगासर उठोवन दिसता.
सुमार 17व्या शतमानाच्या अखेरेक हांगासर एक घडीत घडलें. सांत थॉमस क्रिस्तांवांनी रोमाच्या पापसाहेबाक आमी खाल जायना म्हणून ह्याच कुर्सा मुखार सोपूत घेतलो. देखून ह्या कुर्साक कूनन क्रॉस ओथ म्हणटात. म्हळ्यार कूनन क्रॉस ह्या कुर्सा कडेन घेतलो सोपूत. त्या काळार जायते जण इंडियाक येतात. पयल्यान पयले पोर्चुगीज येताना तांचे सांगात पापसाहेबाचे प्रतिनिधी येतात, याजक येतात. अशें वयपाटा सांगाता मिशनरी वावर सुरू जाता. आनी मिशनरी वावर सुरू जावच्या काळार केरळाक वा कोचीन जावंक पुरो, कॅलिकटान जावंक पुरो हांगा येताना हांगा ऑलरेडी क्रिस्तांव आसात. थॉमस क्रिस्टियन्स म्हणटा हांव. आनी कितें जालें 17th सेंच्युरींत हांगा येताना चड आनी चड पोर्चुगीज आयले. पोर्चुगीजांचें प्राबल्य चड जालें, तांचें आडळ सुरू जालें. तेशीन तावन रोमन कॅथोलीक पवित्र सभा आपणाच्या मिशनरीक जाणून सुरू केलें. हांगा येताना प्रॉब्लेम एक सुरू जालें. कितें म्हळ्यार जे पोर्चुगीज आसले, रोमन कॅथोलीक आसले, सगळे लातीन रायट वापरतात मिसांक आनी पुरो. सो रोमन कॅथोलीक ते येताना तांचें बोळ आसा म्हणटाना तेंडे जावन सगळ्यांनी आमचीच रीत वापरची म्हणून तांचे तावन एक अर्गंट सुरू जालें. तशें जावन हांगा आसलो नेटीव लोक क्रिस्तांव कितें म्हणाले, आमी सुरू हांव सिरियन रायट वापरते आसा. जावं आमच्या मागण्याक, मिसाक आनी सर रितीक काजार आनी सगळें आमची एक रीत आसा. ती रीत सोडून आतां दुसरी रीत करची तें जायना म्हणटाना हांगा तावन कोण बोळ आसा तांणी इल्लेशें तांकां दमन दवरूंक सुरू केलें. हांवें येदोळ सांगलें बरी, केरळांत सांत थॉमसाचे क्रिस्तांव आदी तावन सिरियाचे जिणे शैलीक वळसून तांचेच रितीचे मीस, तशेंच हेर लितुर्जी कार्य, तांचीच मिसाची मुस्तायकी, अशें तांचीच एक रीत आसून जियेले मनीस. ते सुरू तावन उदेंतीच्या ऑर्थोडॉक्स पवित्र सभेत एकवटून आसले. तांची भवार्थाची रीत दुसरी आनी आमची म्हळ्यार रोमन कॅथोलिकांची रीत दुसरी. केदळ पोर्चुगीज भारताक आयले, स्पेशली केरळाक आयले, तो वळतावन हांगासर एक समस्या सुरू जालो. पोर्चुगीजांक केरळांत आसल्या ह्या थॉमस क्रिश्चन्स हांकां पळयतना, तांची जिणे रीत पळयत आसतना रोमन कॅथोलीक जिणे रीती प्रासी दुसरी आसा म्हणून बघून ही सोमाना म्हणून तांणी लेखलें. इंडियांत त्या वेळार पोर्चुगीजांचें बोळ चड जायत आयलें. त्या देखून रोमा तावन मिशनरी हांगासर आयले. त्या वेळा जेजुईत मिशनरींनी रोमाच्या अधिकारा खाल सांत थॉमस क्रिस्तांवांक फाटीं रोमा घरा बरी जिवच्या खातीर वा रोमी कॅथोलीक क्रिस्तांव बरी जिवच्या खातीर तांकां परतूंक बदलूंक प्रयत्न केल्ले म्हूण आमी समजता. हे सांत थॉमसाचे क्रिस्तांव सिरियाक भास लिथुर्जीक भास जावन वापरतले, ती लातीन जायचे म्हणून पोर्चुगीजांनी म्हळें. जशें गोंयांत पोर्चुगीजांनी केल्लें तशेंच हांगासरी घडलें. गोंयांत आदीं पोर्चुगीजांनी कोंकणी उलोवंक नजो म्हणून कोंकणीचेर निर्बंध घाल्लो आनी तशेंच हांगासर आमी पळयता तांणी लिथुर्जीक भास, सिरियक भास वापरूंक नजो म्हणून लातीन भास वापरचे म्हणून तांचेर दबाव घालूंक सुरू केलें. तितलें मात्र न्ही, मीस सयत रोमाचे शैलींत जायचे, रोमन कॅथोलीक शैलींत जायचे म्हणून तांणी दबाव घालूंक सुरू केलो. आनी हेर सबारकरण आसात. आनी अशें हो दबाव पडून थॉमसाचे क्रिस्तांव इतलीं वर्सां सिरियक शैलीन भवार्थ व्यक्त करना आयिल्ल्यांक हें सगळें गिळूंक जावंक ना. आनी असली दगदणी वाडून येता आसतना सांत थॉमस क्रिस्तांवांक पोर्चुगीजां थावन असली दगदणी मेळटा म्हणून कळटा आसतना अंत्योक असो तांचो पात्रियार्क ताचे स्वादिनासच्या मलंकाराक येवन तो पावलो, सुरत येवन पावलो. आनी सुरत येता आसतना पोर्चुगीजांनी ताका धरून गोंया व्हरून जिवेशी मारलो म्हणटात. पूण सिरियन क्रिस्तांव मदें एक खबर जाली. कितें म्हळ्यार तांच्या पात्रियार्काक म्हळ्यार सादारण पापसाहेबा पर्यंत वळ तांच्या वडिलाक पोर्चुगीजांनी धरला आनी अरबी दर्यांत उडयला म्हणून खबर जाली. आनी हें आयकून सिरियन क्रिस्तांव लोक सडीत साळवाले आनी मत्तांचेरीच्या एका इगर्जेच्या वाठारांत रास पडले. आनी हें घडलें जानेवारीच्या 3 तारखेर 1653 इसवेंत. सुमार 25,000 लोक सांगाता मेळ्ळो म्हणटात. आनी खुर्साक एक दोरी, लांब दोरी बांदून सक्तांनी त्या दोरयेक वोण सोपूत घेतलो खंय. सोपूत कितें, आमी पोर्चुगीजांनी सांगलेलें आयकना.
जेजुइतांचे शिकवणेक भुलानाव आनी गोंयांत हांव ऑपरेट जावच्या रोमाच्या अधिकाराक कबूल जायना. आनी ही दोरी इतली लांब आसली, लोकांनी धरण व्हरता आसतना त्या उड्डा उड्डेंत कुरीस एका कुशीन मालवंक सुरू जालो खंय. ह्या कुर्साक कुनन कुरिश्यू सत्यम म्हणटात. हांगासर कितें कोणें कितें चुकोन गेलां जाल्यार त्या पासत मागल्यार फाटीं मेळटा म्हणटात. तशेंच सडीत जावन जर मोतीची खंयची पिडा आसा जाल्यार प्रत्येक जावन कोणाकी मोतीची दबाव आसून वा थोडे फावटी पिशे जाल्ले आसात वा देंवसार लागिल्ले आसात आनी असले समस्या आसा जाल्यार ह्या कुर्सा कडेन सगळे बांदपाच सांकळी तुटून पडटात आनी मनीस मोतीच्या भलायकेंत फाटीं येता म्हणून फाती आनी चड बोळादीक आसा. ह्या कुर्सा मुळी त्या दीस पवित्र सभेचे वांटे जाले. एक वांटो रोमाचे कातोलीक सभे सांगाता रावलो आनी एक वांटो तुटोन सिरियन ऑर्थोडॉक्स सभा म्हण जाली. देखून रोमन कॅथोलीक सभे संगी रावल्ल्यांक आमी आज सिरियन रोमन कॅथोलीक म्हणटा आनी तांकां सिरो मलाबार रितीचेय म्हणटा. तांची लितुचीक भास आजून सिरियाक आसा. आमी एक मागण्याकडे जे कोण पळयत आसात तुमकां तुमच्या सुमेस्तांच्या नांवान तुमच्या सुमेस्तांक सर आमच्या दयसिजीक इस्पांक याजकांक सिस्टरांक आनी सुमेस्तांक समर्पण दिवया ह्या कुर्साच्या मुळांत. सगळ्यांनी आमी क्रिस्तांव एक जावन जिवंक जे कितें आमी आमचें तें तफावत आसूं पुरो फेडून आसूं पुरो पूण सुमयाक आमी सगळे एक देखून आमी एका मनान एका काळजान सुमयाची जावन रावंक आमकां सुमेस्तांक जेजू क्रिस्त आमकां आदार दिवन दी आनी पवित्र तुमच्या बळान एक पोटोवन दी म्हण आमी मागता. तुमकां सुमेस्तांक ह्या वर्सा मुळांत आमी समर्पण दिता. हांगास एक कुनान क्रॉस आसा. कित्याक आनी एक कुनान क्रॉस एक आमी ऑलरेडी पळयलो पूण आनी एक कित्याक एक ल्हानशी काणी आसा. तीच काणी बरोबर सांगलीच डिविजन जालें. एक वांटो रोमाचे कातोलीक सभे सांगाता रावलो आनी एक वांटो तुटोन सिरियन ऑर्थोडॉक्स सभा म्हण जाली. पूण दोन कुरीस आसात. ह्या देखून आतां आमी हांगा सिरियन ऑर्थोडॉक्स सिरियन चर्च हांगासर आयल्या. ही इगर्ज सिमेंट मेटल आनी कांय यूज करूना, फकत इट्यांनी बांदली. ही स्टायल इजिप्टांत तांणी न्यूबियन स्टायल म्हणटात. इजिप्टांत ती डेव्हलप केली आनी हांगा ती वापरल्या.
Very happy to welcome Father Joseph and Father Steve from Mangalore. And I will say a few things about this church. The first one is that this is the historical event that happened in this place. The historical event is Coonan Cross Oath. In AD 1653, when Vasco da Gama came here, then that created some problems here. At that time, we took an oath against the Portuguese. So that event happened here in this place. And after the Coonan Cross Oath, all our holy fathers, they lived, worshipped, prayed inside this church. And our holy father, Gregorius, that is the picture of Gregorius, and he also lived inside this church. From 1653 onwards, our holy fathers, they lived in this upper room. That is a speciality of the church. The second thing is that when I speak about Holy Gregorius, during his lifetime, one of the priests, his name is Alvarez, he is from Goa. He came to Malabar Orthodox Church, and he is ordained by Holy Father, and he is now known as the Alvarez, Bishop Alvarez, and his tomb is there at Goa. And also, while talking about the architecture of this church, this is the only one church in India that is built only with clay, only with mud. This is the mud architecture, and the architecture which is used is the Egyptian architecture. That is very attractively, all these arches is very unique and beautiful, and each arch is unique, and that we can see semicircular arch and the vault, dome, and inside the holy altar, everything is made out of holy clay. So this is the speciality of this architecture, and because of this architecture, this church received 3 national awards. Because of that, all the foreigners, they comes here, and also architecture students from Bombay, Pune, Delhi, and all different places, they are coming here. And especially Pune, Delhi, Bangalore, and Kerala, Tamil Nadu. In these places, these architecture students is taking this church as a project work. The third is the spiritual power of this church. All our holy fathers, they lived here, worshipped here, prayed here. This is the only one church is having the holy finger of St. George. That is brought from Jerusalem by this holy father in AD 1750, and brought it here and kept here in this church. That's the holy relic, holy finger of St. George, holy relic of St. George. This is the holy relic of this father, and this is the holy relic of Gregorius, and this is the holy relic of Dionysius. 4 holy relics also having this inside this church. मगाच्यान आमी थोड्या जाग्यांनी आज भेट दिली, आनी जंय आमी गेले हांव थंयसर कितें आसा, हिस्ट्री कितें, इतिहास कितें आसा, आदी कितें घडलां, आतां कितें जावन आसा, ह्या विशयान सगळें तुमकां माहिती दिल्या. ही माहिती आमी जंय जंय वता हांव थंय तावन कलेक्ट करून तुमकां सांगता. कारण कितें म्हळ्यार आज आमी एक विशय समजूंक जाय, आमचें पास्ट, आमची हिस्ट्री कशी आसली, आमी कितें कितें झगडले, कितें संघर्श आसलो, ते आतां गरजेचें न्ही. जागी वर्स काळार जाल्लें पॉलिटिकली कितें जालां, तें सगळें जावन गेलां, आतां मुक्त जालां तें. आतां सगळें आमी एकतारा विशयान उलयता, सगळें आमी एक जावंक जाय, सांगात हे जाय म्हणून. भावार्थ आमी आमचे पातळी, आमची रीत विधानां वेगवेगळी आसूं पुरो, पूण जेजू क्रिस्तांत आमी सगळें एक म्हणलें. आज आमी सगळ्यांनी मानून घेतला, रोमन कॅथलीक जावं पुरो, ऑर्थोडॉक्स जावं पुरो, सिरियन जावं पुरो, सगळ्यांनी मानून घेतला. पूण तें कार्यरुपाक हाडचें काम मात्र बाकी आसा, आनी हें काम देसाची अंतर जाते आसा, जावनूच आसा. ह्याच दिसांनी हें चड आनी चड आमी पळयता. बाप साहेब आमकां परत परत सांगता, आमी सगळ्यांनी एक जायचें, जेजू क्रिस्तांत एक जायचें. आमी खंयचें आमचो पुर्वज कोण, आमी कशें आसले, आमचे कितें आमच्या मदें कितें तक्रार आसले, संघर्श आसले, सगळें जावन उतरून आमी आयला पळय, तें एक
पवित्र आत्म्याचे बेसाव म्हणूया देखून हे सगळें जावन आज आमी एका मनाची जायचे म्हणून आमी जायते काम करता. तांचे पैकी आमचो एक हो एक वाव आमी सगळ्यांनी सांगात येवन दुसऱ्या इगर्जांक पवित्र जाग्यांक वयचे आनी पळोवचे. कॅथोलीक मात्र न्ही, ऑर्थोडॉक्स जावं, सिरियन जावं आनी जाकोबायट जावं आनी अशें वचून आमी तेंची माहिती तुमकां दिता. आनी ही माहिती आमी घेतना आमी चिंतचे नाका आमी तिसलें फातीरचें की इसलें तरेचें की तें सोडी तें प्रना. आमकां खंय बाप्तीज मेळ्ळा, कशें आमची बातयणी आसा तें आमकां कळीत आसा. जाणवाय आमकां जाय, आमचे जागे खंयचे आमकां कळीत आसूंक जाय, आमचे क्रिस्तांव भाव आनी भयणी खंय आसात म्हूण कळीत आसूंक जाय. कित्याक आज असले एका राजकीय परिस्थितीक आमी पावल्या ते जागे तुमच्याच न्हयच म्हणच्यात असली परिस्थिती आसा. देखून आमकां जाणा जावंक जाय आमी खंयसर आसा, आमी खंयचे जागे आसा, आमचे खंयसर आमची केंद्रां आसात हें समजल्ल्या वेळार आमी सगळ्यांनी जर आमचेर कितें आपाय येयलो सांगात येवंक आमकां सलीसत. देखून ते आमी हे आमचे पेपरां आज वस्तू काडून उडोवचे पडटा. आमी सगळें सांगात एक मौन धरचें पडटा. देखून आमी गेल्ल्या जाग्यान तुमकां असले जाग्याची माहिती आमी दिता. हिस्टॉरिकल इम्पॉर्टन्साचे जागे आनी ते आमी आतां गेल्ल्या ऑर्थोडॉक्स इगर्ज सगळे इंडियात एक मात आसची आनी थंयसर इतलें सुबीत स्ट्रक्चर तांणी केलां, इतलें सुबीत बांदप थंयसर आसा, जायत्यांक आमकां कळीत ना हें सगळें. पूण जायते स्टुडंट्स प्रोजेक्ट्स जावन काडून घेतात, त्या विशयार शिकप करून घेतात. आनी तशें म्हणटा आसतना जानवाय जोडटा आसतना तांणी सगळ्यांनी केन्ना पळोवंक एक सोबाय आमकां आनी एन्शियंट कितें आसा हांगा आयिल्ले तक्षण आमकां बघलें इतले बरे जागे हांगाय आसात न्ही म्हणून. कित्याक म्हणल्यार सगळें फोर्ट कच्ची दुसऱ्यान दिसता. कच्ची पॉलिटिकली रिलिजियस अंतू जाल्यार वस्तू रिच. कित्याक म्हळ्यार हांगा कोण येवनात म्हूण सांगा. सुरतांव, पोर्चुगीज जावं, डच, ब्रिटीश आनी अरबिस्तानां जावं आनी खंय जावन संवसाराचे कोणशे जावन कोण वेपाराक येयल्यात हांगासर येयल्यात, कोण हांगासर रावल्यात तांणी तांची राज्यां बांदल्यांत, कोणें राज्यां बांदल्यांत तांणी तांचीच शासनां हाडल्यांत, तांचीच नियम हाडल्यांत. त्या देखून हांगासर लोक कश्टाला आनी ताच्या फाटल्यान हिस्ट्री कितली आसा. अशें म्हणटना हो जागो हाली बेश्टे कांय न्हय. असो जायते बरेपण आसा जाल्ले जावं केल्ले घडीत आसात. फुडें कितें जायचें पडलें विशयाची आमी चिंतूंक आसा. सो इतल्यार आमी व्लॉग आखेर करता. तुमकां स्मेस्तांक व्लॉग पळयल्याक देव बरें करूं. हो व्लॉग सगळ्यांक तुमी शेअर करा. नीट सडीत बापान जाणवाय दिवंक माहिती दिवंक प्रयत्न करा. व्लॉग पळयत रावा. देव बरें करूं. थँक्यू सो मच. थँक्यू. गॉड ब्लेस यू. परतून मेळया. बाय बाय.